कितें बाबा फेरी बोटीचो म्हाका दिसता बेती टू सालिगांव बेती टू पणजे हेजो विशय अजुनूय चर्चेन आसा आनी आतां सद्याक एकूच फेरी बोट आसा म्हणून अशें आयकलां. कितें केलां तुमी? ना कितें आतां कंटिन्युअसली आमी हो इशू आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर तशेंच थंयचे आर.एन.डीचे भोसले बाबा हांचे कडेन व्हरत आसात. जेन्ना जेन्ना एक फेरी जाली काय ना हांगचे जे कम्युटेटर आसता स्पेशली भुरगे हांव जेन्ना म्हणटा की स्टुडंट जे थंय पास जाता बेतींतल्यान पणजे आनी पणजेच्यान बेतीन पडटा स्कुलाक लागून तांकां भरपूर त्रास जाता. कितलोसो लोक त्या वाठारांतलो सगळो लोक जो आसा पणजे कामाक वता, मार्केटान आपलें कितें विकतें घेवपाक जाय ताका वता, मार्केटान लोक बाजार विकपी आसतात नुस्तेकारां जावं भाजयेकारां ती वता. सो जेन्ना एक फेरी जाता ती भरपूर त्रास जाता. आमी कंटिन्युअसली हो इशू व्हरत आसा. आमकां अश्योरूय केल्लेलें आसा की बेगींतल्या बेगीन ते नव्यो फेरी बोट आसा त्योय आमकां हांगा दितले म्हणून. पूण जेन्ना एक फेरी जाता हे आमकां लोकांक त्रास जाता हेजो आमी आवाज पळय एसेंब्लीनूय करतले आनी आमी ऑनरेबल मिनिस्टराकूय रिक्वेस्ट करतले की बेगींतल्या बेगीन ह्यो फेरी बोट परत्यो रिस्टोर करच्यो म्हणून. फाटल्या दिसांनी एक फेरी बोट अडकळ्ळी थिंगा मदें सारकें तुमचें. आनी जेन्ना अडकली तेन्ना म्हाका दिसता बऱ्योचश्यो बायकी आनी बरेचशे लोकूय भितर शिरकून उरले ते बरें आसा. बायल मनीस आसा त्यो उदकान त्यो भरपूर भियाल्यो. म्हणजे फॅमिली मेंबर्सांनी म्हाका कॉल केलो की बाबा अशें जावचें न्ही हेजे फुडें म्हणून. पूण हांव परतूनय देव बरें करूं म्हणटा भोसले बाबा आनी आर.एन.डी मिनिस्टराक की तेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन ती काडून परती जाग्यार जे लोकांक सुरक्षीत परते पावयले म्हणून. पूण असो इन्सिडंट हेजे फुडें केन्ना जावचो. ओके. आनी एक विशय म्हणटा पळय तो सद्याक चर्चेन आसा तो सालिगांव रोडाचो. कोण म्हणटा की पोन्ने रोड केले रोखडेच वॉश आवट जाले, पोन्ने रोड पॉट होल्स जाल्या सारके ना कितें एक्झॅक्टली? ना डेफिनेटली पॉट होल्स जाले. कितें जाला तुमी कंटिन्युअसली फाटल्या दिसांनी जर मातशें रिवायंड करीत जाल्यार रेस मागूस उदकाचो इशू हो सामको गाजतालो. आनी जर उदकाचो इशू सॉर्ट आवट करतलो जाल्यार 15 MLD प्लांट जो पिलेन आयला हो गरजेचो आशिल्लो की थंय पायपलायन ले करपाक. पायपलायन स्लो काम चालू आशिल्लें आनी मागीर ते बिफोर मनसून येतलो ताका लागून तें काम स्पिडापूय जालें. आनी जेन्ना एक्सकवेशन केलें ते गड्डे आसा ते अजून थंयच उरले. कोड ऑफ कंडक्ट लागले त्या कारणान थोडेसो प्रोसिजरान आमकां डिले जालो. हांव मानून घेता कांयच डावट ना. पूण जे कोण म्हणटात की थंय हॉट मिक्सिंग केला आनी रोड तो व्हांवून गेला ही चुकीची गोश्ट. हॉट मिक्सिंग केला जो रोड दुसरो पॅरलल आसा तो केल्लो आसा. हो हॉट मिक्सिंग केल्लो ना. आनी हांव खरेंच रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता. आय एम नॉट शायींग अवे फ्रॉम द रिस्पॉन्सिबिलिटी की लोकांक थंय त्रास जाता म्हणून. ताका लागून कंटिन्युअसली आज तिसरो दीस जालो PWDच्या फाटल्यान लागून जे पॉट होल्स आसा आनी जे पावसान थंय कितें करूंक मेळटा म्हणजे माती जेन्ना भरलेली व्हांवून वता ताका लागून रबल घालून आयज रोलर हाडून ते सगळे रोल करता. सो टेम्पररी लोकांक त्रास जावचो न्ही आनी टेम्पररी त्या लोकांक तो युजेबल जावचो रोड हेजी आमी खात्री घेतल्या. आनी एक इशू थंय रेज जालो की रोड बरो ना कारणान सगळ्यो बसीस ज्यो आसा पब्लीक ट्रान्सपोर्ट जी आसा ही चोगम रोडाच्यान वता बायपास करून. ताका लागून लोकांक त्रास जाता. हो इशू आयजूच म्हाज्या नदरेक हाडलेलो आसा. तो इशू हांव परतो ऑनरेबल ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरा कडेन फाल्यांच वचून मेळटलो तांकां आनी हो इशू तांच्या फुडल्यान मांडटलो. आनी परतो ज्यो रुटाच्यो बसी आसा ज्यो भितरल्यान येताल्यो त्यो परत्यो आमी घालपाक थंय बेगींतल्या बेगीन तांकां घालपाक लायतले. सो सांगपाक सोदता की जे लोकांचे इशू आसा ते आमी कंटिन्यू फॉलोअप करता. आमी कंटिन्यू PWD कडेन इन टच आसा आनी जे पॉट होल्स आसा हे कंटिन्यू चालू आसा हे आनी बेगींतल्या बेगीन भरून जातले म्हणून. परतून आनी एक हांव फक्त तुमच्या लायमलायटीन हाडूंक सोदतां की तेंच्यांनी सकाळीं आनी एक कोण तरी उलयलें की म्हाका थंय 10 सुमार आपयलो आनी हांव थंय पावूंक ना म्हणून. म्हाका कोणेच कॉल करूंक ना की थंय 10 जावं कोण येतले जावं म्हाका मेळोंक सोदता म्हणून. म्हाका जाय तेन्ना आमच्या लोकांनी म्हजे कोण कॉन्स्टिट्युएंट्स आसा तेंच्यांनी कॉल करचें ते सांगता त्या टायमार हांव थंय पावतलो. पूण फक्त एक म्हाका दिसता मिसकम्युनिकेशन कोणा कडेन तरी जालां. जे वचून तेंच्यांनी लोकांक सांगलां की म्हाका आपयलो आनी हांव थंय पावूंक ना. म्हाका एकूय कॉल येवंक ना. हांवें म्हाज्या PA जे आसा तेंचे कडेन कन्फर्म केलें आमकां एकूय असो कॉल येवंक ना.